सांकवाळेचो कला भवनाचो प्रकल्प 28 कोटी खर्च करून 2018 मेरेन पुराय जातलो। सद्याक हो प्रकल्प GSIDC अंतर्गत बांदिल्लो आसा। तांचे काम आता फुडें कला आनी संस्कृती खातें घेतलें, अशी माहिती कला आनी संस्कृती मंत्री गोविंद गावडे हांणी दिल्या। आरडेक्स्को खातीर सांकवाळेच्यान जॉन डिसिल्वा। फेब्रुवारीच्या सकाळी 10:30 वरांचेर आमी जॉईंट इन्स्पेक्शन दवरलेले आसात। ऑलरेडी कला भवनाचो प्रोजेक्ट जो आसा ताजेर आमी 20 crores एक्सपेंडिचर केल्लो आसा। आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंटा कडेन ते कला भवन नाशिल्लें आनी म्हणून काही अडथळे येवपाक लागले, कारण ते कन्स्ट्रक्शन केल्लें GSIDCन आनी विथ द गव्हर्मेंटाचे एप्रुवला सकल। आज हे कला भवन जर पूर्णत्वास जर करतले जाल्यार ताका अजून 28 कोटी रुपया आमकां खर्च करचे पडटले आनी त्या संदर्भान गोवा गव्हर्मेंटान ऑलरेडी रिजोल्युशन घेतिल्लें आसात आनी ऑलरेडी टेंडर सुद्दां जावपाचो प्रोसेस फायनल जाल्लो आशिल्लो। बिकॉज ऑफ द GST प्रॉब्लम जो आसा टेंडर थोडेशे हेल्ड अप जावन उरिल्ले आसात आनी एकंदरीत हें कला भवन जें आसा बाय 2018 कंप्लीट करपाचें हें म्हजें मनोधय आसा। त्याच बरोबर मॅडम अलिना सल्ढाणा हे सुद्दां सातत्यान म्हजे बरोबर आसात। म्हाकाय खबर आसा ग्रामसभेक इश्यू आसा, पूण काही गोष्टी गव्हर्मेंट इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस आसल्या कारण काही त्रुटीज ज्यो आशिल्ल्यो आनी ते आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंटा कडेन ताजो ताबो नाशिल्ल्या कारणान म्हजे वैयक्तीक प्रमाण आमी ते मुखार व्हरपाक शकले ना। पूण डेफिनेटली गव्हर्मेंट हॅज डिसायडेड टू गो अहेड विथ द कला भवन आनी तें जाता तितले बेगीन लोकार्पण जावचें हें म्हजो एक प्रयत्न आसा आनी सरकाराचो प्रयत्न आसा। आनी सकाळचे जे सांगले त्या प्रमाणे आमी निश्चितूच भेट दिवन ताजेर आमी सविस्तर मार्ग काडटले। हय, जो पर्यंत आमकां लँड ट्रान्सफर जालें ना आमी प्रोसेस सुरू करपाक सुरू केल्लो आसात आनी जेन्ना लँड ट्रान्सफर जातलो तेन्नाच हे पार्किंगाची समस्या सुट्टली अशें म्हाका दिसता की पुलीस डिपार्टमेंटा कडेन त्यो काही गोष्टी लँडाचो फॉर्मेलिटी आमगेलो चालू आसा आनी ऑलमोस्ट असेंब्ली सेशनाक सुद्दां तो प्रश्न आयिल्लो आशिल्लो। काही एक सोपस्करां लागून हें म्हणलें, पूण आज ना फाल्यां हो पार्किंगाचो इश्यू सुट्टलो आनी म्हजें पूर्ण म्हाका खबर आसा की विदावट पार्किंग खंयचेच तरेचे कार्यक्रम मुखार वचपाक शकनात आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमचो प्रयत्न आसा जाता तितले बेगीन हो पार्किंगाचो इश्यू जो आसा तो सुटावो करपाचो। ह्या रवींद्र भवनाचो जर मेंटेनन्साचो प्रश्न अशें जेन्ना एक रिपोर्ट घेतल्या नंतर अशें दिसून आयिल्लें आसात की काही सलायन भाग आसल्या कारणान कोस्टल एरिया असल्या कारणान थोडोसो ताजो विपरीत परिणाम आज जाल्लो आसात आनी GSIDCन आज एक निर्णय घेतिल्लो आसा की 10 crores अँड अबाव ओन्ली कामां जी आसात ती GSIDC घेतली आनी म्हणूनच आमी बाकीची आमची सबंद गोंयान जी रवींद्र भवनां जी आसा ताजो एक क्लब आमी एस्टिमेट केल्लो आसात। इट इज मोर दॅन 10 crores अलॉंग विथ द कला अकाडमी वेगळो आसा, पूण बाकीचे सगळे मेंटेनन्स जे आसा ते आमी घेतिल्ले आसात आनी इमिडिएटली हो GSTचो हे थोडेशे प्रॉब्लेम आसल्या कारणान आमी स्पिडिली ते घेवपाक शकले ना। पूण डेफिनेटली आमची जी वास्तू आज आमी सरकारान उबारलेली आसात आमचें कर्तव्य आसा। वास्तू उबारून कांय अर्थ ना जो पर्यंत आमी ताजी डागडुजी करनात किंवा मेंटेनन्स जें कितें केल्लें आसा तें जर करनात आनी राखून दवरना जाल्यार आमकां मेंटेनन्स मुखार खूब येतलो। म्हणून सातत्यान आमी पावलां उबारलेले आसात। म्हाका दिसता बाय विदीन शॉर्ट स्पॅन ऑफ टायम हो GSTचो जेन्ना इश्यू जेन्ना क्लोज जातलो त्या टायमाचेर नवें टेंडर ह्या सगळ्या गोष्टी खातीर ओपन जातलें आनी त्या दृश्टिकोनान हेजें मेंटेनन्स जातलें।